देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांगायच्या दिसा दोग जण जेजूची शिकोवण आयकून जेजूच्या पाटलाव करूंक आशेतात आनी जेजूक थंयसर उक्त्यान ते परगट करतात की जेजू म्हाका तुजो पाटलाव करूंक जाय. हांवें कितें करीचें? तुज्या फाटल्यान येवंक हांवें कितें करीचें म्हूण विचारतना पयल्याक जेजू म्हणटा, सुकण्यांक गोंडेर आसात, कोल्यांक माटी आसात, पूण मनशा पुताक मातेंत तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणटा. आनी एकलो म्हणटा हांव तुजो पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावून येता म्हणून थंयसर सांगता. आनी तवळ जेजू ताका म्हणटा, तूं म्हजो पाटलाव कर, मेल्ल्यांक मेल्लेत मातयेक पावून दीत. वय भाव भयणीनो, आनी तूं कितें आमकां समजता म्हळ्यार जेजून आपयल्या करीत कोणायकी जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. आनी जेजूचो पाटलाव करीचे जाल्यार जेजू पयलें आमकां आपोवणें दिता. आनी तें आपोवणें दिल्यार आमकां ताचो पाटलाव करूंक जायचें जाल्यार हांवें सगळें सांडूंक आसा. हांवें सगळें सांडूंक आसा आनी सगळें सांडिचें जाल्यार खंडीत म्हाका पयलो जीव जाय. मेल्ल्यांक कोणायकी जेजूचो पाटलाव करूंक जायना म्हणून जेजू स्पश्ट रितीन आमकां कळीत करता. कित्याक आत्म्यांत मेल्ल्याक जेजूच्या संबंदांत रावूंक जायना, जेजूच्या सांगाता उलोवंक जायना, जेजूच्या सांगाता चलोवंक जायना, जेजूच्या सांगाता रावून ताची सेवा करूंक जायना. बगर आत्म्यांत मेल्ल्या आदामाक आनी एवेक आमी पळयता येदेन तोटातावन तीं भायर पडटात. कित्याक देवाच्या उतराच्या विरोध तीं गेल्ले वरवीं आत्म्यांत मरतात आनी देवाच्या संबंदांत थावन विंगड वेतात. तशेंच भाव भयणीनो, आदाम आनी एवे वरवीं आमी पातकी जाल्यां, आमी त्या संबंदांत विंगड आयल्यां, आमी मेल्ले जाल्यां. कित्याक आत्म्यांत आमकां मरण आसा आनी तें मरण काडूंक म्हणून जेजू क्रिस्त आयलो. आनी जेजू क्रिस्ताच्या आपोवण्या सर्वांकी त्या शुभ वार्ते मुखांत जेजूच्या क्रुसा मरिफात आमकां तें शुभ वार्ता मेळिल्ल्या वरवीं आमकां तो जीव आपणावंक, त्या जिवा थंय आमी भावार्थ दवरल्यार पुरो तो जिवंत जाल्ल्या देवा थंय जिवंत जाला. जेजू म्हजो जिवंत जाला, जेजू म्हजे खातीर मेला मात्र न्ही, तो जिवंत जाला म्हणून हांवें भावार्थ दवरता आसतना तो जीव म्हजे थंय येता. आनी तो जीव आयिल्ल्या वरवीं मात्र आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक जाता. आनी ह्या संवसारांत खंडीत जियोवचे पासून न्ही जेजूचो पाटलाव करीचे बगर आमकां सर्गींच्या राजा विशांत. कित्याक जेजू म्हणटा म्हाका मातेन तेंकूंक सयत सुवात ना, म्हळ्यार हांव ह्या संवसाराचो न्ही बगर हांव सर्गीचो. जर तर म्हजो पाटलाव तुका करूंक जायचे जाल्यार तूं ह्या संवसाराचो जावन जियोवंक जायना बगर सर्गीचो जावन तुवें जियेचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. आनी त्या पासून तुका देवान आपोवणें दिलां. वय आज जर तर ताचो थाळो तूं आयकताय जाल्यार तुजें काळीज तूं धारून करिनाका. कित्याक ताचो थाळो मात्र आमकां ओडूंक शकता ताचे कुशीक आनी ताचो पाटलाव करूंक आमकां प्रेरण दिता. स्वकुशेन न्ही बगर केदला पवित्र आत्मो आमचे थंय आसता, तो मात्र आमकां सता कुशीक व्हरून पावयता. आनी ताचो पाटलाव करूंक आमकां आदार आनी धैर्य दिता. आनी तें जायचें म्हणून आमची कूड देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो आमचे भितर जियेता. आनी ही कूड देवाच्या महिमे खातीर उपयोग जायचे, जेजूच्या निवासा खातीर उपयोग जायचे आनी सर्गींच्या संगती विशांत उपयोग जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. वय आज आमी मेल्ले जावन रावचे नाका बगर आमकां जीव दिल्ल्या जेजू खातीर, जिवंत जाल्ल्या जेजू खातीर आमची कूड उपयोग जावन जीव दिल्ल्या देवाक अर्घां दिवन ताची सेवा करन आमी संतोशान समाधानान सर्गींच्या राजाक अत्रेगून रावया. आमेन.